नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांत सध्या एक मोठो बोवाळ चल्लेलो आसा. हायकोर्टाची जी ऑर्डर येयल्या इल्लीगल कन्स्ट्रक्शना संदर्भात, त्यामुळे गोंयकार जे आसा पळय तांचे धाबे दणाणले नेमकें कितें काय म्हणून, आनी इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स आसा पळय ती कशा पद्दतीन सुटावी करतल्यात, आनी त्याच बरोबर ह्या हेजेर लोकांक कसो कितें न्याय मेळटलो, आनी फुडें हे इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स आसा किंवा जी कन्स्ट्रक्शनां येयल्लीं आहा तांचें भवितव्य कितें, हाच्या संदर्भात लोकां मदीं व्हडली एक चिंता आसा. आयज आमच्या स्टुडियोन आसात हळदणा मतदारसंघाचे आमदार ॲडव्होकेट बाब कार्लोस फरेरा. थँक्यू व्हेरी मच. दोतोर एक सांगात, आज हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्ली आसा इल्लीगल कन्स्ट्रक्शना संदर्भात आनी सरकारान ताचें इम्प्लिमेंटेशन करपाच्या हेजेर म्हणजे डायरेक्टली कन्स्ट्रक्शनां मोडपाक सुरू केल्लें आसा. हो नेमको प्रकार कितें आनी लोकांक हातूंतसून नेमको दिलासो कितें मेळटलो? चोय, हायकोर्ट आनी पळयलां की भरपूर इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स येतात म्हण. हो सो मोटो पेटिशन कित्याक हायकोर्टान जुइजान पळयलें आसतलें गांवान भोंवन की शेतां पुरयतात, परमिशन नासतना घरां बांदतात आनी रोड सायडीन पासून कन्स्ट्रक्शन केल्यार रस्तो एक्सपांड करपाक डेंजर जाता लोकांक. हें पासत हायकोर्टान पळयलां आनी सो मोटो कॉग्निसन्स घेयला. आतां कळोंक जाय की एक प्लॅन डेव्हलपमेंट आसता सगळ्या संवसाराक आनी फकत गोंयांत न्ही, तें सगळ्याक प्लॅनिंग आसा तेन्ना प्लॉट सायज आसता, स्पेस आसा आनी रस्ते कोत्तात, ओपन स्पेसीस कित्याक रिक्रिएशन करपाक लोकांक केन्ना फेडोवंक कितें करूंक जाय जाल्यार, आनी स्पेस बिटवीन वन बिल्डींग टू दी अदर कित्याक आसपा जाय कित्याक मागीर दुयेंस जायना. आनी एक पाटी कसलें कितें जालें जाल्यार सगळ्यांक अफेक्ट जाता. देखून ते कायद्याने ते करतात. हायट ऑफ द बिल्डींग, मागीर कितले बांदू जाता, सगळे दॅट डिपेंड्स ऑन युअर एरिया. बट एनीवे मिनिमम हायट ऑफ रूम तें सदां आसता, स्टँडर्ड आसता. कित्याक चड लो पासून करूं जायना, हायट तूं करूं जाता. म्हणून सगळे बिल्डर थोडे पाटी कितें करतात, फायदो घेवपाक धाकले रिड्यूस करतात सायज, एंड दॅट इट इज नॉट इवन गूड. वेंटिलेशन येना भितर. सो दीज आर प्रॉब्लम्स वीच पीपल फेस. आत पळय, लोक आसा कोण परमिशन मागता आनी आम जाणात ते इतले सोंपें न्ही परमिशन मागपाक. हिंग वच टावन प्लॅनिंगा दींग, टावन प्लॅनिंगासून मागीर पंचायती येता, पंचायतीसून येयले मागीर कन्वर्जन्सानात जाय, सगळे मागीर हेल्थ परमिशन जाय, PWDचे जाय, NOC. सो हे सगळे करून लोकांक 15 दिसान भितर तुका परमिशन मेळना. तूं म्हयन्या धांवपा पडटा फायल घेवन आनी हिंगा थिंगा पंचायतींक मिटिंगा तेन्ना ते बेश्टे फायल गेली म्हणून ते रोखडे NOC दिनात तुमकां. म्हणजे सगळे NOC मेळोवपाक लागून हे सगळ्यो कटकटी हर्डल्स आहा पळय ते पार करचें पडटा. एक्झॅक्टली. आनी कितें जाता, दोन गोश्टी आसात. एक, लोक बेजार जाता कित्याक ते आम कितलें हें करपा जाय. दुसरें, ते म्हणटा जखमार हिंग बांदया चोया कोण येता. थोडे पाटी पॉलिटिशियन असतात, थोडे पाटी ते आसात ते गॉडफादर म्हणटा, पॉलिटिकल बॅकिंग. इट कॅन बी पॉलिटिकल ऑर एस्पिरंट टू बिकम अ पॉलिटिशियन. सो ते म्हणटात तूं कांय भिनाका, आम आसात, तूं बांद मागीर मागीर पळया कितें. आनी ते थोडे पाटी ते वोट बँक क्रिएट करतात, लोकां हाडटात, तांकां वोटींग कार्ड करतात थिंगा आनी सगळे दितात. हे हायकोर्टान पासून आनी सगळे रेकग्नायज केला. अनप्लॅन डेव्हलपमेंट अफेक्ट्स द एंटायर विलेज. अनप्लॅन डेव्हलपमेंट जाल्यार आमकां कोण बरे रेग्युलर आहा तेंक आमकां उदो मेळचना, आमकां इलेक्ट्रिसिटी मेळचना, आमकां आनी दुसरें कितें आहा तें मेळचना. सो वॉट हॅपन्स इज आमगे लिमिटेड रिसोर्सीस आहा ते डायवर्ट जाता टू द इल्लीगल ऑक्युपंट्स, इल्लीगल स्ट्रक्चर्स. आनी आमी कोण टॅक्स फारीक करतात सामके आहात ते, आनी ते थोडे टॅक्स फारीक करनात. आज सद्या कायदो हाडला EHN हावस नंबर दिवपा आनी तेंगे टॅक्स भरपा, बट दॅट डज नॉट मेक इट लिगल. सो यू अंडरस्टँड, दीस इज द फावंडेशन ऑफ दीस जजमेंट. पण आतां एक गजाल आसा तर पळयात, आतां इतको तेंप सगळे उगी रावले, ही इल्लीगल घरां आसा पळय ती कन्स्ट्रक्शनां वाडात गेली, बस्त्यो तयार जाल्यो, तुमी म्हणटा त्या पद्दतीन वोट बँक तयार जाली. पण आतां अचानक पद्दतीन जेन्ना घरां मोडया म्हणून सरकार जेन्ना फुडें येता, कोर्टाची ऑर्डर आहा पळय ती आमी इम्प्लिमेंट करुया म्हणून. पण म्हाका एक सांगात, जर आतां बऱ्याच फावटी अशें जाता की सुक्या बरोबर वलय जळटा, असो एक प्रकार जाता. पण हाका जर खंय तरी एक थारयतलो आनी लोकांक जर वेवस्थीत दिलासो दितलो जाल्यार सरकारान कितें करचें पडटलें? चोय, तो तुमी जाणा आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन एक मेन्शन केल्लें हावजान सांगपा दॅट दीस इज अ मेजर कॉज ऑफ कन्सर्न म्हणून जी हायकोर्ट जजमेंट आयली ती.
आनी सीएमान सांगलां हांव फाल्यां एक स्टेटमेंट करता आनी नेक्स्ट डे सीएमान स्टेटमेंट केलो. सीएम व्हेरी क्लियर आशिल्लो आनी सीएमाचे स्टेटमेंट तुमी एक्झॅक्टली पळोवपा जाय. सीएमान कितें म्हणलां, देर इज अ डिफरन्स बिटवीन इलिगल एंड इरेग्युलर. इलिगल has to go and unauthorized can be legalized. Then irregular can be regularized. Actually, technically, even the irregular becomes illegal, but because it is can be regularized, that is why then author use kela. And to clear ashillo. Last person tego statement kotta asona. Then bolla if necessary. Then bolla atta mon if necessary. We will bring a law to regularize the irregular structures, not illegal structures. आता इलिगलाचे आनी इरेग्युलराचे कित्याक कसले डिफरन्सिएशन आसता. कोणें घर बांदलें जाल्यार विदाउट परमिशन, कसले लायसन्स कांय ना जाल्यार डायरेक्टली कायद्यानी आमी ते डिफरन्स करनात. लायसन्स ना, इट इज इलिगल. सो ते डिफरन्स ना तेचेर. म्हूण हांवें मुगेले जमनीचेर घर बांदिल्लें जाल्यार ओ कितें स्ट्रक्चर बांदिल्लें जाल्यार आनी परमिशन घेयलें ना, म्हाका पावर आहा कित्याक जमीन मुजे टू अप्लाय फॉर रेग्युलरायझेशन. ते रेग्युलरायज करूं येता, ते करूं येता. आनी देखून गरज आसा, देखून सीएमान म्हणलां ते आमच्यांनी ते कायदो मातशें मॉडिफाय करूं जाता. कित्याक एरिया चड वाडली, चड फाटी तुका परमिशन आहा 3 रूम बांदपा, तुवें 4 रूम बांदले. तुका परमिशन आहा ग्रावंड फ्लोर बांदपा, तूं 1 माळी आनी 1 बांदली. सो तेजेर मागीर रेग्युलर करपाक ते तुजें बाट, तुजें प्रॉपर्टी. सो तूं कोणाचे जमनीचेर बसलो ना. सो तुका हें आहा जाल्यार एफआर उणें जाल्यार ऑन दॅट एस्पेक्ट सीएम पळयतलो म्हणलो. एज फार एज इलिगल कन्स्ट्रक्शन, हांव दीस वॉट आय एम लुकींग एट, तूं दुसऱ्यागे जमनीचेर बांदला. तूं मुगे गार्डना येयलो आनी घर बांदिला मुगे गार्डना, कितकोन सरकारान कायदो हाडूं जाता लिगल कर म्हूण. समजलो हांव कितें म्हणटा. एनक्रोचमेंटाक खंय येना. Exactly. If these are illegal encroachments, unless that owner forgives you, how much will he forgive you? You understand? So therefore, illegal cannot be legalized. आनी हांव एक सांगता तुमकां, तुमी फकत ए जजमेंटाचे आमी हायकोर्टाचेर पळयतात. पूण 17 डिसेंबर 2024 आनीक एक जजमेंट आयलो सुप्रीम कोर्टाचो. And that is Rajendra Kumar Barjatia and another versus UP Awas Evam Vikas Parishad. This is civil appeal number 14604 of 2024 or Supreme Court of the judgment. Ingay Supreme Court सगळे इलिगल कन्स्ट्रक्शन आशिल्ले ते आनी एक्शन घेयनाहलो देखून हे UP Awas Evam Vikas Parishad ते हायकोर्टान गेल्ले सांगपा ऑथॉरिटी एक्शन घेयनात म्हण. आनी मागीर हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टान कितें म्हणलां हें हांव मातशें वाचता तुमकां. In the ultimate analysis, we are of the opinion that construction put up in violation of or deviation from the building plan approved by the local authority and the constructions which are audaciously put up without any building planning approval cannot be encouraged. Each and every construction must be made scrupulously, following strictly adhering to the rules. In the event of any violations being brought to the notice of the courts, it has to be curtailed with iron hands, and any lenience afforded to them would amount to showing misplaced sympathy. Delay in directing rectification of illegalities, administrative failure, regulatory inefficiency, cost of construction and investment, negligence and laxity on the part of the authorities concerned in performing the obligations under the Act cannot be used as a shield to defend action taken against the illegal unauthorized construction. That apart, the state governments often seek to enrich themselves with the process of regularization by condoning, ratifying the violations and illegalities. The state is unmindful that this gain is insignificant compared to the long-term damage it causes to the orderly urban development and irreversible adverse impact on the environment. Hence, regularization schemes must be brought out only in exceptional circumstances and as a one-time measure for residential houses after detailed survey and considering nature of the land, fertility, usage, impact on environment, availability and distribution of resources, proximity to water bodies, river and larger public. Unauthorized constructions, apart from posing a threat to the life of the occupants and citizens living nearby, also have an effect on resources like electricity,
ground water, access to roads, which are primarily designed to be made available in an orderly development and authorized. So, अंकित म्हणटा मागीर डायरेक्शन्स येयलो सुप्रीम कोर्टान तेन्ना डायरेक्शन दिलें की कंस्ट्रक्शन लायसन्स दिवपा ना जाल्यार कंस्ट्रक्शन फुडें वचपा न्ही, बँकान पासून लोन दिवपाचें न्ही, no occupancy to be given if there is no construction license, no house this thing to be registered unless you have all these documents in place. हांव कित्याक सांगता this judgment, and it says however long your building may be standing, if it is illegal सुप्रीम कोर्टान म्हणलां. ना करेक्ट इल्लिगल आहा पळय ते इल्लिगलूच आनी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसूं हायकोर्टाची ऑर्डर आसूं. पण हांगा आनी एक हें आसा, आमी जेन्ना वोट बँक हो प्रकार येता पळय तेन्ना प्रत्येक मतदारसंघान आमी पळयता कोण एनकरेज करतात. आतां तुमी MLA आसात किंवा MLA एनकरेज करतात, मिनिस्टर एनकरेज करतात आनी ते बांदपाक दिता. मागीर तांकां प्रोटेक्शन खंयचें आसा? सो आज सद्या कोणा इंटरफियर करूंक जाचना, कित्याक हायकोर्टान डायरेक्शन हायकोर्टान कंप्लायन्स फायल कर म्हूण सांगलां. हायकोर्टान एक टायम टेबल दिला, ते टायम टेबला प्रमाणे सरकारान एक्शन घेवपाक जाय. ते ऑथॉरिटीज नेम केले थिंगा, कोण ना जाल्यार मागीर तांकां कंटेम्प्ट नोटीस हायकोर्ट इश्यू करतलो सरकाराक, त्या ऑफिसराक कळ्ळें न्ही. आतां सरकारान केलें, डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक नोटीस पासून काडली एज पर दीस जजमेंट. डायरेक्शनान हें केलें, आयडेंटिफाय कर म्हणलां, इन्स्पेक्ट कर म्हणलां आनी रिपोर्ट फायल कर म्हणलां. मागीर शो कॉज नोटीस जाय, शो कॉज नोटीस करून मागीर एक्शन घेवपाक मेळटलें. शो कॉज नोटीस ना जाल्यार कांय एक्शन घेवपाक जायना. पूण हांगासर एक मुद्दो आसा, तर कशें आसा हे कोर्टाची ऑर्डर आसा, कांय टेक्निकल ग्रावंड आसता, कांय प्रॅक्टिकल ग्रावंड आसता, एक ह्युमॅनिटी ग्रावंड आसता. म्हाका एक सांगात, एक घर बांदता पळय, आयुश्यान एकूच घर बांदता एक फावट मनीस, आनी तें घर जर अशा पद्दतीन इल्लिगल ठरयलें, समजा इल्लिगल आसाच तें रेग्युलरायज करूंक ना, आनी तें जर अशा पद्दतीन जर उडयलें जाल्यार मागीर त्या मनशाचें कितें? चोय आमी चिंतात, एक जाग्यार हांव जाणा, एक दादा म्हूण आसा थिंगा, तो तुका परमिशन दिता तूं बांद. अश्यो बस्ती आसात. तो लिडर तांकां फटयता, तो सांगता तूं बांद, तो कंट्रोल करता तुमकां, आनी तो मागीर तांकां फोंडा घाता. टायम येता तेन्ना लोकांचें पडटा. थोडे पाटी हांव जाणा लोक तेंक पातेन ऑनेस्टली तेंगे पयशे घातात, घर बांदतात. पूण कितले केसीस हांवें पळयला, ते घर बांदून मागीर रूम बांदतात आनी रूम भाड्याक दितात आनी तेजेर जोडटात. ते आमी नॉर्मली तूं पळय, आमचे लोक स्पेशली गोंयकार, आमी कायदे फॉलो करून वयतात. पूण थोडे येतात तेंगे लिडरा बरोबर आनी ते बांदतात. आमी पॉलिटिशियन येता सांगतात कोण आहा तो चोया, आमी तुका फाटल्यान आसतले, व्हडले व्हडले धमकी दितात. हायकोर्टाक धमकी कोणें दिवपाक जायना. हायकोर्टाक रूल ऑफ लॉ आसा. आतां इल्लिगल आहा तें सुप्रीम कोर्टान तुवें आयकलां की सुप्रीम कोर्टान म्हणलां forgiving them is like encouraging them. Forgiving them is not good. So कित्याक तूं बांदता आसतना तूं खबर आशिल्लें, तूं बांदता आसतना तुवें पयशे घाले तेन्ना तूं खबर आहा मुगो सेल डीड ना, लेटर ना, परमिशन ना. This is not a banana republic. You must understand this. गावल्यान उखलून उखलून पळपाचें अशें ना. कांयच ना. सो आमकां एक कायदो आसा, कायदो फॉलो केल्यार. आनी एक सांगता, आमी आमचे लोक पळयतू केन्ना भायर गांवांत गेले जाल्यार आमगे सगळे कायदे फॉलो करतात. ते धाडस करिना इल्लिगल करपाचें. हय, तेंक नाका टेन्शन, कित्याक एनफोर्समेंट केल्यार तो भितर पडटलो. हय, आमगे कायदे आहात, कायदे बरे आहात, एनफोर्समेंट इज लॅक्स. एंड आय ब्लेम द ऑथॉरिटीज हू आर रिक्वायर्ड टू एनफोर्स हू डोंट टेक एक्शन. थर्ड पार्टी डेप्टी कलेक्टर आसात, कित्याक शेत पुरयतात तेन्ना घर बांदतात शेतान, डेप्टी कलेक्टर इट्स ड्युटी तो कलेक्टर इट्स कन्वर्शन ऑफ द इलिगल कन्वर्शन ऑफ द लँड थिंग स्टार्ट जाता. पूण डेप्टी कलेक्टर येता ऑफिसान बसता वयता घरा, कोण इन्स्पेक्शन करता, कोण टायमली चॅकअप करता. थिंग तेन्ना आडायलो जाल्यार तेंगे पयशे वेस्ट जावपाचे न्ही.
आनी बाकीचे इलिगॅलिटी जावपाचे आनी कांय जावपाचें न्ही. आनी तूं कळ्ळो जाल्यार तालाटी कितें करतात, ते येतात, बसतात, इतले बरयतात, वयतात घरा. लोकल इलेक्टेड पंच मेंबर आहात ते ऑर कावन्सिलर आहात ते घरा वतले बिकॉज दे आर इलेक्टेड. सो दे वील ऑलवेज वॉन्ट टू प्ले वोट बँकाचेर प्ले वोट बँकाचे प्ले. बट दीज ऑथॉरिटीज हू आर गिवन द टास्क, दे आर पेड सॅलरी. इफ दे हॅड परफॉर्म द ड्युटी प्रॉपरली अँड ऑनेस्टली, अशें केन्नाच जावचें ना. केन्ना जावपाचें न्ही. आतां तूं पळय थिंगा नॉर्थ गोवाचे आरांबोल, आरांबोलाचें कितें जालें, एकलो मनीस गेलो दुसऱ्याक बोट दाखोवपाक, ते तेगे कन्स्ट्रक्शन इलिगल म्हण. तो गेलो अपिलान मागीर फायनली केस हायकोर्टान पावली. तेणें सांगलां म्हजें कन्स्ट्रक्शन इलिगल, पूण एंड पिटिशन घाल ते म्हणजे तेजे बिल्डींग सायडीन आहा तोच इलिगल म्हण. तो इलिगल आहा. हय. म्हाजेच इलिगल ना. हय ना तेजे आहा. तेजे हय. म्हजे आसा इलिगल. म्हाजे आसात पूण तेजे आसा. तेजे आसा. ते कितें एक्शन घेयना. मागीर कोर्टान विचारलें कोण ते, तोच सरपंच म्हण. मागीर सगळें कन्फ्युजन जालें हायकोर्टान. म्हजे न्ही तेजे आहा, म्हगे बापूचे म्हण बापूचें नांवूय सांगलो ना म्हण आयकलां हांवें पयलें. मागीर भायर सरले सगळी स्टोरी. म्हूण मागीर सर्वे कर म्हणला 200 कितें प्लस इलिगल कन्स्ट्रक्शन. हायकोर्टान सांगलें हें कितें म्हण, सगळें डिमॉलिश कर म्हणपाक लागलें. आतां तुमी चिंत, तेजेर कितले घर आसात, कितले तेंगे लायफ गेला, कितले रावले बरें कोण, कितले तेंगे बिजनसूय कोत्ताले थिंगा, आज सगळे ते वयतात घरा. इट्स अ व्हेरी सॅड स्टोरी. आनी बरीचशीं घरां आसा पळय ती दोतोर आमी आतां पळयलीं, ती बरीचशीं घरां ती 15 वर्सांची आसा, फाटल्या 20 वर्सांची. आमची इलिगल घरां फाटलीं 15-20 वर्सां ही तशीच आसलीं, कोणी ताचेर हें करूंक ना. पूण हांगासर आनी एक मुद्दो आसा. आतां सुकूर जें प्रकरण जालां, समजा इल्लीगल आसा त्या भागांत सगळी इल्लीगल आसा जाल्यार सगळीच इल्लीगल. पर्टिक्युलर खंयचें जर हें जाता न्ही, टार्गेट केलें वयता, किंवा एखादो आमदार किंवा मंत्री खंयचो तरी कोणाक तरी टार्गेट करता आनी ताजें उडय म्हणटा जाल्यार तें कितपत योग्य आसा? चोय एक हांव सांगता तुका, हांव पळयतालो ते व्हिडिओ आनी थिंगा आशिल्ले, हांव कोणाक ब्लेम कांय म्हणूं सोदना, म्हूण एक घर टार्गेट केल्लें म्हूण तें आसा. एक घराक टार्गेट केलें आनी दुसरें खंयचें इल्लीगल आशें जाल्यार मागीर कन्सर्न पंचायत एंड कन्सर्न डेप्टी कलेक्टर कोणें आयला तो डिमोलिशना तेका भितर उडोवपाक जाय पयलीं. तेजेर एक्शन जावंक जाय. तूं एक गोडो म्हूण दोड दांपोवन स्टेट वचना थिंगा, तुका दुसरें दिसता आनी तूं तेजेर एक्शन घेयना जाल्यार दीस इज अकॉर्डिंग टू करप्ट एक्ट. आनी ती दोशी वटेन घरां आसा, हेवटेन आसा, रिस्पॉन्सिबिलिटी. आय कॅन अंडरस्टँड MLA इज नॉट हिज ड्युटी टू आयडेंटिफाय दिस हाऊस इज इलिगल और आय विल इश्यू नोटीस. MLA कांट इश्यू नोटीस. ऑथॉरिटीज हॅव टू इश्यू. ऑथॉरिटी ऑफिसर आहा ताजें काम तें, तेंचें काम. पंचायत आहा तेंचें काम तें, और म्युनिसिपॅलिटी तेंचें काम. कळ्ळें न्ही? सो सिंगल आउट वन इफ देर आर अदर्स similarly situated and not take action will be same story like Arambol. पूण आनी एक गजाल आसा तर म्हाका सांग, 20 पॉयंट प्रोग्रामान जी घरां आसा पळयात तांकां लिगल ते 100 स्क्वेअर मिटर जमीन तांकां दिल्ली आसा आनी तितून बांदलेलें आसा. तें आतां समजा लिगल इल्लीगल ठरयतलो तें कशें ठरवप मागीर? चोय 100 पॉयंट प्रोग्रामाचे अलॉटमेंट आसा कलेक्टराचे, म्हणल्यार सरकार अप्रुवल येवन कलेक्टरान अलॉटमेंट दिला. आतां तेजेर I would have classified this as using the words of the chief minister as irregular. Okay. कितें अलॉटमेंट आसा म्हूण एक्स्ट्रा बांदला. समजलो हांव कितें म्हणटा? बरोबर. सो इट इज नॉट इलिगल, दॅट इज नॉट एन एन्क्रोचर. इरेग्युलरिटी. इरेग्युलर. येस. सो देर आय फील दॅट स्टेट शूड हॅव कम टू हिज प्रोटेक्शन. आतां तोच मनीस जर परत कोर्टान गेलो जाल्यार कितें जावंक शकता? आपणे डेमोलिश केला म्हणून? ना, तेगे इलिगल आशिल्लें न्ही. दॅट्स वाय आय टोल्ड यू illegal and irregular both are same. तुका परमिशन ना जाल्यार ते एक्स्ट्रा माडी बांदली जाल्यार, बिकॉज आय हॅव हर्ड दॅट इन 20 पॉयंट प्रोग्राम ओन्ली ग्राउंड फ्लोर बांदूं जाता आनी आनीक माडी बांदली, 1 फ्लोर बांदला, देखून दॅट बिकेम इलिगल. आतां ती मोडली जाल्यार सगळें डिमॉलिश जाता. सो दॅट्स वाय द होल हाऊस गॉट डिमॉलिश्ड. बट इफ देर आर अदर हाऊसेस लायक दीस, आतां तूं हाडटलो इरेग्युलर म्हूण सांगपाक आनी तांकां प्रोटेक्ट करपाक आनी हेंक फोंडां घालपाक, यू अंडरस्टँडिंग वॉट आय एम सेइंग? देन इट इज वेंडेटा. पूण दोतोर एक सांगात, गव्हर्मेंटा कडेन कितें सर्वे आसा
कितकी घरां इल्लीगल आसा किंवा कितें आसा हेचो सर्वे गव्हर्मेंटा कडेन आसा? हांव उतर सर्वे म्हूण डेटा आसतलो. डेटा ओके. डेटा कित्याक? दोन टायम डेटा मेळ्ळे तांकां. एक एक्शन गेलो तेन्ना इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनाचें 2001 तुमकां याद आसा पर्रीकारान अमेंडमेंट केल्लो कोड ऑफ कम्युनिटीज आनी तेणें एक ऑप्शन दिलो लोकांक की तुम एप्लिकेशन करात रेग्युलरायज करपाक तुमचें घरान. 2001 तेन्ना भरपूर एप्लिकेशन आयिल्ले. सो थिंगा फर्स्ट पॉयंट डेटा येयलो आनी थोडे रेग्युलरायज जाले, सगळ्यांचे जाल ना. सेकंड अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन एक्ट म्हूण तो आयिल्लो, रेग्युलरायजेशन ऑफ अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन एक्ट 2016 तो कायदो. तो हाडलो तेन्ना एप्लिकेशन मागलोले आनी अबावट 8,000 कितें एप्लिकेशन येयल्ले आनी एकल्यान 10,000 रुपये प्रोसेसींग फी दिल्ली. बरोबर. आनी ते जाता 8 कोटी. सरकार जोडलो 8 कोटी. बरोबर. सो ते डेटा सरकाराको आसा. पण ती घरां रेग्युलरायज जाली तेन्ना ना जावंक ना. हांव कितें सांगता तुवें जाले सर्वेचे. हांवें सर्वे बद्दल फकत ना म्हणल्यार सर्वे ना म्हूण तेंको डेटा आसा. सो फर्स्ट पॉयंट डेटा थिंग आसा. सेकंड पॉयंट डेटा हिंगा. मागीर पंचायत राज एक्ट अमेंड केलो. सांगपा ते हावज कित्याक हे लोक बसतात थिंगा फुकट बसतात, टॅक्स भरनात, गार्बेज कलेक्शन जायना, कांय जायना आनी म्हूण ते बसतात सगळे हातात थिंगा आनी लोकांक त्रास जाता. देखून कायदो अमेंड केल्लो सांगपा EHN हावज नंबर दिवपा तांकां. पंचायत राज एक्ट अमेंड केल्लो आमचे सेशना आनी तेन्ना पंचायत राज एक्ट अमेंड केल्लो हाडलो तेन्ना कायदो EHN हावज नंबर. सो तांकां म्हाजी आनी एक रायडर आहा थिंगा सकला की ग्रांटींग ऑफ दिस EHN हावज नंबर डज नॉट मेक द स्ट्रक्चर लिगल. सो आतां लोकांनी EHN हावज नंबर मागले. तोय डेटा इज द थर्ड पॉयंट वेर द गव्हर्मेंट हॅज गॉट द डेटा. So the government knows the extent of the illegal constructions. But illegal construction existence is not now. Many years back, this was also spoken in assembly. They recognized that large number of structures are illegal. Maureen Goodenough himself had made statement as a panchayat minister that there are a lot of illegal constructions. So that is why government is aware of the illegal constructions. So it's not that सर्वेची गरज ना. ई डेटा आसा ती गव्हर्मेंटा कडेन डेटा आसा कितकी घरां इल्लीगल आसा ती. पण दोतोर हांगा एक सांगात, आतां तुमी सांगलां, पंचायत मिनिस्टरांनी सांगलां, सरकाराकूय खबर आसा कितकीशींच घरां इल्लीगल आसा म्हणून. आतां इल्लीगल ही सगळीं घरां जर मोडपाक गेले जाल्यार गोंयांत कितें जातलें? बरें, हाचेर दुसरो एक खंयचो हें आसा की हाचेर कितें तरी उपाय काडूं येता की खंयचो तरी कायद्यान एमेंडमेंट हाडून किंवा कितें करून एसेंब्लीन करून हें करप शक्य आसा काय म्हणटा. सो कितें जाता, उत्तर प्रदेशाची केस हांव पळयतालो, हांव मध्य प्रदेश, सुप्रीम कोर्टान चॅक केला. देर आर 400 इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन्स आनी सुप्रीम कोर्टान डायरेक्शन दिला डिमॉलिश तें म्हण. डिमॉलिशन हय, तूं चिंत समजलो. आनी फकत एक जाग्याचे एक बस्तीची. सो सुप्रीम कोर्ट सगळें मॉनिटर करता आनी कितले केस अजून आहात सुप्रीम कोर्टा फुडें. एक 2-3 दीस फाटीं पासून आनी एक ऑर्डर पास केली. डेली हो आसा तो कोण तो डेली डेव्हलपमेंट एजन्सी आसा ती, तांकां शोकॉज नोटीस इश्यू केल्या फॉर कंटेम्प्ट. वाय एक्शन शूड नॉट बी टेकन फॉर रिफ्युजल ऑर इन एक्शन टू डिमॉलिश इलिगल स्ट्रक्चर्स. थिंगा कितें 200 कन्स्ट्रक्शन्स आहात ते वयतले. यू अंडरस्टँडिंग हाव इट इज. सो Supreme Court has been clear, not just by this judgment, time and again, but legalizing this gives a premium to illegalities. तूं माफी करून गेल जाल्यार ते आनी बोल्ड जातले आनी म्हटलें जोक मार, तूं कितले उलय, सरकार आमचो आनी सरकार हाडलो कायदो. हेसलो कायदो हाडलो तेन्ना पासून म्हाका उगड आसता मध्य प्रदेश सरकार महाराष्ट्र सरकारान हाडलो तो सुप्रीम कोर्टान क्वॉश केलो बाय सेइंग यू कॅन नॉट लिगलायज दीज इलिगॅलिटीज. म्हणजे ही आजची ऑर्डर आसा पळयात ती भयंकर धोकादायक आसा. हय. सो
हे ऑर्डरान हायकोर्टान 8 कॅटेगरीज केले आनी हांव ते वाचता ते 8 कॅटेगरीज कितें ते फकत टायटल वाचता ते टायटलाचे कळटले तुमकां. फर्स्ट कॅटेगरी आसा ती रोड सायडाची. हय आनी रोड सायड म्हणटा पळय दोतोर तेन्ना एक आमकां दिसून येयला की सगळी बिझनस हावसीस आहा पळय ती चडशी वयता कारण रोड सायडाक चडशे आहा ते बिझनस आसात. बिझनस हावजीस न्ही बिझनसीस. हय हय बिझनसीस. सो गाडो गायले जाल्यार दीज आर मुवेबल. These are not constructions. These are temporary structures. But when you are talking of a pakka structure which is put there, embedded in the ground, that becomes a permanent construction. That will face a problem. But if it is made a gada, I don't think there should be a problem because you can allow gadas to be there. Now, unless there's a policy where it says no gadas even in these setback areas, because gadas are movable cuts. So they will not cause any problem that way. So first is illegal construction on roadside, highway, major roads in municipal areas. Second category in panchayat areas. Magi third category, illegal construction in panchayat areas being used for commercial purposes. So आता illegal खंयचे construction residentialaचे आहा जाल्यार तो construction commercial use करता जाल्यार then it will have to be a this thing. Then illegal construction in municipal areas and CCP areas being used for commercial purposes. Then we have fifth category, illegal construction in paddy fields. And paddy fields don't begin such asat. एक paddy field which is Moza paddy field, I have no tenant, and this sort of tenanted. Tenanted ache anik ek category separate kala. So this is simply illegal construction in a paddy field, even if it is mine. But means I have no conversion sanad. I will also tell you one more thing. Sogle construction in paddy fields are not illegal. Kita, suppose you have built a farmhouse. So you have permission. So to notice that you can show that I got a farmhouse permission. And you don't even require conversion sanad for a farmhouse. But you require construction license. So this is what I have to say as far as paddy field is concerned. Illegal construction on government property. कितें म्हणलां सरकाराचें नांव आहा तेन्ना सर्वे फॉर्माचेर आनी थिंगा कोणें कंस्ट्रक्शन केलें जाल्यार तें रिपोर्ट करपाचें आनी एक्शन घेवपाचें. इट्स रिटन हियर द रिपोर्ट शॅल ऑल्सो कंटेन पर्टिक्युलर वेदर इन द रेव्हेन्यू रेकॉर्ड्स द नेम ऑफ only the government features and occupant column otherwise. Only कित्या म्हणलां थर्ड पार्टी रस्त्या पासत म्हजी जमीन एक्वायर जाली जाल्यार सरकाराचें नांव आसतलें म्हजेंय नांव आसतलें कित्याक पार्ट एक्विजिशन जालें. सो कोर्ट हॅज बीन व्हेरी केअरफूल. फकत सरकाराचें नांव जाल्यार देन इट इज नॉट मायन. आय हॅव नो रायट. इलिगल कंस्ट्रक्शन ऑन कम्युनिदाद प्रॉपर्टी तें आसा तें भरपूर आसा. आनी इलिगल कंस्ट्रक्शन टेनंटेड लँड 8 कॅटेगरी. मागीर एक फ्लायिंग स्क्वॉड म्हणून विकेंड फ्लायिंग स्क्वॉड कित्याक नॉर्मली विकेंडाचे सगळे कंस्ट्रक्शन कोर्ट बंद आहा मामलादार ना कोण ना ते करतात राती. सो नेक्स्ट इज सप्लाय वॉटर इलेक्ट्रिसिटी अंडर द गोवा हेल्थ एक्ट दिवपाचें न्ही म्हणलां आनी इंजंक्शन आनी लोकांचे अवेरनेस करपाक. सो नाव यू टेल मी. आतां एक गजाल आसा कशें आसा एक सरकारान ठरयलां की एक्शन घेवपाची म्हणून. आतां हांगासर कशें आसा हांगा आनी एक पॉलिटिकल एक एंगल येता. जेन्ना सरकारें डेमोलिशन करपाक वयतलो कितें करपाक वयतलो तेन्ना एक वर्ग आसा लोक आहा पळय ते नाराज जाता सरकाराच्या अगेन्स्ट जाता. आतां तुमी अपोजिशनांतलेलो म्हाका एक सांगात हाचें भांडवल कितें जातलें की कायद्याक धरून सरकार वचून अशें तुमी म्हणटले. सो सरकाराक ऑप्शन नात सद्या आनी सरकाराक ऑप्शन आसलो जाल्यार तो फकत ऑर्डर जजमेंट सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज करपाक. म्हूण तुमी जाणात सुप्रीम कोर्टागे मोन कितें आसा तें ऑलरेडी एक ऑर्डर आहा ताचेर. हय सुप्रीम कोर्ट आसतलो की सरकार येता म्हणून हें चॅलेंज करपाक आनी इंडिविज्युअल कोण चुकलो आहा तो म्हणल्यार कोण रॉंग आसा तो कितको वयतलो केसलो रायटान वयतलो. सो अपील आनी कोण घातलो. सो हेजेर ते फसतले आनी ऑपोजिशन ताचो फायदो घेतले. सो आमी पळोवपाक पडटलें की आमी लोकांचें दूख आहा तेन्ना आमी तें करूं सोदनात खरें कित्याक एवरीबडी इज आवर पीपल एट द एंड ऑफ द डे. वी मस्ट सी हाव बेस्ट वी कॅन हेल्प पीपल स्पेशली जेन्युइन पीपल. थोडे आसात रियली कितें गायले आतां थोडे फावटी आतां आवय भायर पडली बापूय भायर पडलो आतां ते आहात ते आतां खरें गरीब आसात कित्याक आनी तेगे आतां घर मोडून गेले जाल्यार आमकां बरें लागना तें. इट इज नॉट समथींग वीच अशे केसीस आहा ताचेर मातशें विचार करचे पडटले. हय आनी आतां पळय ते दिसा हांवें पळयलो ते व्हिडियो ती बायल रडटा थिंगा
हिंगा ती चारी म्हाका बरो लागना ना एक फरें सांगता डोंट माइंड मी सेइंग दीस ऑन रेकॉर्ड बट वेन शी सेड डोंट पुट द camera should have been off. It's not something nice to see someone crying in pain with this suffering. So I think that we don't go and follow people's sorrows and try to aggravate it to get some more viewership. That's wrong. And I think that we must be sympathetic towards people who have genuinely been misled. Third party lokak fotoilo. कोण तो फोटोयलो तूं नांव सांग कोणे पयशे गेले तुजे तूं सांग ना मागीर आमकां कळटलें कित्याक इफ यू गो हांव सदां म्हणटा इफ यू गो टू द रूट इवन इन ड्रग्स एका दोता तेका दोता बट इफ यू डोंट कॅच द मेन ड्रग डीलर हे सगळे बारीक फुकाणां जाता सो इफ यू कॅच दोज हू हॅव अलावड यू टू कम हियर तेगे नांव सांग he should be the one who should be punished first before all those things are demolished. म्हणजे हे सगळे गोष्टी आहा पळय त्याच्या मुळापासून जर वयतलो जाल्यार खूब मोठें काम आसा हें बारीक काम ना पण दोतोर तुमी आयले बऱ्यापैकी आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें कशा पद्दतीन लिगल इल्लिगल घरां आसात तें सांगलें रेग्युलरायज करतलो जाल्यार ताका कितें करूंक जाय आनी दुसरी गजाल ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर खंय तरी मनीस म्हणून पळोवंक जाय हें तुमी सांगलें त्या बद्दल तुमकां धन्यवाद. थँक्यू.